आतां गोंयच्या उद्देग क्षेत्रांतली एक म्हत्वाची खबर. भारतांतल्या मुखेल कंपोझीट तंत्रज्ञान पुरवठो करपी एक आशिल्ले गोंयांतले किनेको लिमिटेड कंपनीक वंदे भारत सेमी हाय स्पीड ट्रेनी खातीर मॉड्युलर इंटेरियर्साची पुरवण आनी स्थापन करपा खातीर चेन्नयच्या इंटेग्रल कोच फॅक्टरी कडल्यान 113 कोटी रुपयांची ऑर्डर मेळ्ळ्या, अशी म्हायती किनेकोन दिल्या. वंदे भारत ट्रेन ही भारतांतली पयली सेमी हाय स्पीड ट्रेन आसा. ती भारत सरकाराच्या मेक इन इंडिया उपक्रमा अंतर्गत इंटेग्रल कोच फॅक्टरी, पैरांबूर, चेन्नयचे भारतीय रेल्वेंची सगळ्यांत पोरणी आनी सगळ्यांत मोठी ट्रेन मॅन्युफॅक्चरींग फांट्या वरवीं डिझायन आनी तयार केल्ली ट्रेन आसा. ही ट्रेन उत्कृश्ट उर्जा कार्यक्षमताय आनी प्रिमियम प्रवाशांक आराम आनी प्रवासाची सेवा दिता.